स्पीकर सर, आमी पळयता की गोंयान आमचे खुबशे सायंटिस्ट आसा आनी खुबशे रिसर्चर्स आसा आनी एक स्पीकर सर रिसर्च असो जालो तो म्हणजे गोल्ड इन गोवा. गोंयान गोल्ड आसा म्हणून आनी जो फामाद सायंटिस्ट गोंयचो डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी तेंची PhD स्टुडंट जी आसा सुजाता दाबोलकर यांच्यानी दोगांनी मेळून हो जो रिसर्च डॉक्युमेंट्स आसा ते टेबल केले आनी PhD डॉक्युमेंट्स आसा तेय टेबल केले. स्पीकर सर, गोल्ड म्हटल्यार गोंयचो रिसोर्स आनी कितलेशे गोंयकारांक भांगर समज मेळले आनी भांगराची किंमत जी आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. पण अजून पर्यंत स्पीकर सर हेच्या बाबतींत हे फुडें कांयच जाल्लें ना. हे जो डॉक्युमेंटेशन आसा हे आमच्या मुखेलमंत्र्याक डॉक्टर नंदकुमार कामतीन आनी त्यांच्या स्टुडंटान एक्सप्लेन केले आनी तेंच्यांनी दाखयले की कशें हे पॉसिबल आसा आनी कितें आसा ते. स्पीकर सर, हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याक विचारपाक सोदता की जो आयर्न ओर एक्सपोर्ट जाता जावं जो फूल कंपोजीट डंप जो आसा हेजो एंटायर जो हे आसा म्हटल्यार तेजो ब्रेकअप जो आसा कंपोजीट ब्रेकअप तो डिस्क्लोज करचो ना की फक्त आयर्न ऑक्सायड, सिलिका फॉस्फरस जावं सल्फर हेच डिस्क्लोज करचे न्हू. कित्याक ह्या स्टडी रिपोर्टान इतलें सांगलेलें आसा की जो सेकंडरी गोल्ड ह्या प्रेझेंटेशनान क्लियर दाखयल्लें आसा की कसो मेळटा आनी खंयचे खंयचे एरियेन मेळटा, खंयचे एरियेन चड आसा हे सगळें दिल्लें आसा.